प्रभाग नंबर 2 मांद्रे विलेज पंचायत ह्या पंचायतीच्या ह्या प्रभागाचो हांव पंच ह्या नात्यान आयज ह्या प्रभागान जेन्ना अशे पॉलिक्लिनीक जे हेल्थ क्लिनीक जेन्ना उद्घाटन जाता आनी ते स्वता म्हाज्या हातीन, सो म्हाका दिसता हे खंय तरी ह्या उद्घाटनाक आयज अशे भरगच्च अशे आमचे ज्येष्ठ नागरीक आसात तेंच्या ह्या इतल्या मोठ्या संख्येन उपस्थित तेंची ही पळोवन म्हाका अशें दिसता की खरोखरच हे पॉलिक्लिनीक हांगा गरजेचें आसा. पूर्ण पेडणे तालुक्यान आयज आरोग्याशी सरकार खेळत येयल्लो आसा. एक ज्वलांत उदाहरण जर तुमी पळोवपाक गेल्यार जर तुयें हॉस्पिटल कितलीं वर्सां जालीं आमी थंयसर बोवाळ मारता. म्हाजे बरोबर हे आमचे ज्येष्ठ नागरिकूय आसात, म्हाजे बरोबर स्वता थंयसर आंदोलन करपाक येतात. आयज आमकां तारीख पे तारीख हे गोष्टी आमकां एक सरकार आयज पर्यंत दिता, पूण आयज आम आदमी पक्ष स्वता तुमच्या घरोघरी हे क्लिनीक हाडटा. आम आदमी पक्षाचें ना, सरकार आम आदमी पक्षाचो ना, पूण जर तुमी चितले आनी जर निवडून हाडले आनी सरकार घडयले जाल्यार हो ट्रेलर आनी तुमकां पिक्चर कसो आसतलो ताजी एक तुमकां फक्त एक झलक दिवपाक आमी हें क्लिनीक उगडून दाखयलां. तशेंच तालुका लेवलाचेर एक पॉलिक्लिनीक म्हळ्यार जशें डिस्ट्रिक्ट लेवल हॉस्पिटल आसा ते खरें म्हळ्यार मतदारसंघांनी तालुका लेवलाचेर जावंक जाय आशिल्लें, ते सुद्दां आमी करून दाखयतले. पूण आमी पळयलां की इतले आमदार जाले, इतले सरकार जाले, जे म्हाका दिसता भाऊसाहेब बांदोडकराच्या वेळाचेर प्राथमीक स्वास्थ्य सेवा केल्ल्यो केंद्र केल्ल्यो त्योच उरल्या. आतां खंयच्याच आमदारान किंवा सरकारान गांवाच्या लेवलाचेर लोकांक ही सुविधा दिवपाक प्रयत्न करूंक ना. आरोग्याचो विशय घेवन आम आदमी पार्टीन सुरवाती पासून सदैव कार्यरत आसा. दिल्लीन ताणें आपलो हो मोहल्ला क्लिनीक केलो, पंजाबान हजारोच्या संख्येन क्लिनीक ओपन केली. आमच्या गोंय राज्यान सुद्दां आतां जवळ जवळ 38 गांवांनी हेल्थ क्लिनीक सुरू जावन हे जवळ 39वें क्लिनीक आयज आमच्या हातून गांवांत सुरू जाता. The Voice